सुसेगाद दनपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देश रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज नोव्हेंबराची 22 तारीख. सुरवातेक गोंयांत एलिसांवाच्यो तयारी चालू आसात आनी केंद्र सरकाराच्या आदारान मतदारांचे लिस्ट हाचे स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन चालू आसा. गोरगोरांनी बूथ लेवल ऑफिसर्स वो सरकारी अधिकारी मत आसात. पूण हें काम चालू आसतना आतां कळोन आयलां की ह्या स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन हातूंत हेराफेरी चालू आसा आनी प्रयत्न चालू आसा की एका धर्माच्या वोटरांक ह्या वोटर्स लिस्ट हातूंतल्यान काडूंक प्रयत्न चालू आसा. हाचो आरोप सिटिझन्स फॉर डेमोक्रेसी गोवा हाचो मुखेली आनी काँग्रेस पक्षाचो लिडर एल्विस गोम्स हाणें केलो. बिहाराक SIR स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन ऑफ इलेक्टोरल रोल्स जाल्या उपरांत ऑलमोस्ट 7 मिलियन वोटर्सांक भायर उडयले आनी आतां हें गोंयांत चालू आसा. 4 नोव्हेंबराक जाल्लें तें 4 डिसेंबर पर्यंत एन्युमरेशन चलतलें आनी ताच्या खातीर हें पळय एक फॉर्म दिल्लें आसा. हें एन्युमरेशन फॉर्म भरून परतें दिवपाक जाय. आतां हें एन्युमरेशन फॉर्म भरता आसतना कांय कंपल्सरी तितून कितें तरी इन्फॉर्मेशन दिवपाचें आसता आनी दुसरें म्हणल्यार ताणें तुजे आतांच्यो डिटेल्स 2002 जो इलेक्ट्रोल रोल आसलो ताका लिंक कर म्हणून सांगला. दिसता तितलें सोंपें ना. बरेच लोक आतां गडबडल्या कशें करपाचें कितें करपाचें तें. पूण पयले सुवातेर हो SIR कित्याक जाय हाचेरूय व्हडलोसो दुबाव आहा, बरोचसो दुबाव आसा. इतले फास्ट एका म्हयन्या भितर हें सोंपोवंक सोदता. एका सायडीन ZP इलेक्शन चालू आसा, दुसरे सायडीन ट्रान्सपरन्सी म्हणटा ती कांय ना. कितली फॉर्मां अपलोड जाता, कोणाची भितर सक्सेसफुली गेल्या, कोणाची जावंक ना. आनीक हाजेर आज पर्यंत इलेक्शन कमिशनाचे जे गोंयांत ऑफिस आसा ना जाल्यार दोनूय डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसा ताणें कोणें मुखार येवन मिडियाच्या मुखार येवन एक्झॅक्टली SIRचे फॉर्मां बिमां कशीं भरपाची ती सांगूंक ना. सगळें थापलां BLOच्या माथ्यार आनी BLO इतले ओव्हरलोड जाल्ले दिसता की ते तितून मिस्टेकय करूंक शकता. पूण चड डिस्टर्बिंग आमकां पळोवपाक मेळ्ळें म्हणटा तें ह्या SIR एक्सरसायजांतल्यान नागरिकांच्या सिटीजनशिपाचेर हात घालतले की काय. कित्याक बिहारान 7 मिलियन जे उडयले भायर ते एकाच कम्युनिटीचे चडशे लोक आसले आनी हांगा आतां असो दुबाव पडपाक लागला की गोंयकार जे चडशे भायर आसा, बरेचशे गोंयकार भायर आसा. मे बी त्यांनी फॉरेन सिटीजनशीप घेतली आसतली पूण तांचेर जे डिपेंडंट आसा ते खूब इंडियन सिटीजन आसा आनी एक वातावरण निर्माण करून तांचेरूय प्रेशर घालून तांकां ह्या इलेक्शन रोलांतल्यान भायर दवरूंक सोदता. हें म्हाका जाल्यार दिसपाक लागला. कित्याक BLOंक एक अशी मॅन्डेट दिल्या की एन्युमरेशन फॉर्म परतें घेता आसतना कसलोच डॉक्युमेंट मागपाक जायना म्हणून. पूण कांय BLO अशे पासपोर्ट दाखय म्हणपाक लागल्या आनी चड करून सालसेट वाठारांत आनी कांय तिसवाडी वाठारांच्या भागांत. सो म्हाका हो दुबाव पडला की एक टार्गेट करून चड करून जे क्रिस्तांव भाव भयणी आसात तांचेर हो एक अटॅक आनी तांकां इलेक्शन रोलांतल्यान भायर घालपाचो प्रयत्न बी ना म्हणून हो दुबाव पडपाक लागला. आनी दुसरें म्हणटा तें केन्ना डॉक्युमेंट दाखोवपाची स्टेज येतली. जर तुमचे फॉर्म भितर सक्सेसफुली गेले जाल्यार प्रॉब्लेम आसूंक जायना. पूण कितें तरी एन्युमरेशन फॉर्मान वयर सकयल आसा जाल्यार तुमकां एक नोटीस येतली म्हणून हांगा पळय फाटले त्या फॉर्माच्या फाटल्यान क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिल्ली आसा. ती नोटीस येयल्या उपरांतूच हितूंतलो खंयचोय तरी एक डॉक्युमेंट दाखोवन यू कॅन प्रूव्ह युअर सेल्फ दॅट यू आर अ एलिजिबल वोटर. आनी तातूंत खंयची आयडेंटिटी, कसलें आयडेंटिटी कार्ड गव्हर्मेंटान दिल्लें, इवन LICन दिल्लें कार्ड आसा जाल्यार आनी खंयचे पब्लीक सेक्टर अंडरटेकिंग, बर्थ सर्टिफिकेट, 4थ्या स्थानार अमंग द 13 येता पासपोर्ट. पूण कांय BLOची वागणूक पयली जाल्यार पयली पासपोर्ट मागता आनी ताच्या फाटल्यान हेतू आसा. तर हांव मागतां गोंयकार भावांनो आनी भयणांनो, तुमी इलेक्शन रोलान कशे भशेन आपलें नांव सेक्युअर करपाकूच जाय. ना जाल्यार तुमी ह्या देशाचे नागरीक आसून पासून तुमकां सेकंड क्लास न्हू थर्ड क्लास सुद्दां दर्जो मेळचो ना. Yesterday I watched a video that it was a press conference where Mr. Elvis Gomes brought out about the special intensive role SIR that was being prepared for the next elections.
I'm very thankful to him for bringing out the details, because many of us are not aware of what has to be done. We know that forms will be distributed, fill the form and give it in, but we didn't know further details. He did mention in the video that he got news that 100% forms have been distributed to all. Also, he mentioned that in the first phase of the Bihar elections, 66,000 voters were deleted. They didn't receive the forms. Now, I was a little worried because we in Kampal, none of us have received the forms till date. Today is the 21st of November. And I believe the last date for the BLO to fill in the information is 4th of December. So we've hardly got 10 to maybe 14 days left. But that is to give in the form. We have not yet received the forms. So what is happening? I'm worried that all our names will be deleted from the rolls. I hope it doesn't happen. And I think the Election Commission should look into this and also bring out a video explaining to people how forms have to be filled in. Mr. Gomes did tell us, but I did receive calls from people asking me how to fill in the forms. I said, I've not seen the form. I don't know what the form is all about. So I can't explain to you how to fill the form. So I think there should be transparency in this matter. And please find out, whoever has to find out, maybe the Election Commissioner, why people in Kampal have not yet received their forms. Thank you. दुसरी खबर गोंयांत वाडटा ती क्रायम हाचे बाबतींत. कांय म्हयने आदीं दोनापावल हांगा, ताच्या उपरांत म्हापसा आनी गेल्ल्या सुमारान बायणा वास्को हांगा तशेंच सेंटाक्रूज हांगा. देखोयट्यो बायणा हांगा एका बिल्डिंगाच्या 7वे माडेर 7 चोरांनी घरांत आसलेले फामिली हाका भरपूर मारलें आनी ताच्या उपरांत दुडू आनी तांचे भांगार हाची चोरी केली. आयज पासून पुलिसांनी कोणाकूच अरेस्ट केल्लें ना. पूण एक प्रश्न पडला, असल्यो घडणुको केन्ना बंद जातल्यो काय म्हूण, आनी हाका कोण जबाबदार? आल्दोनाचो काँग्रेस पक्षाचो आमदार एडवोकेट कार्लोस आल्वारेज फेरेरा हाणें गोंयच्या पुलिसांका जबाबदार थारायल्यात. गोंय कितें चलता? आमी म्हणटात फकत भिवपाची गरज ना, हें कितें चलता गोंयांत? आमचे गोंयकार सेफ आसात? हेसले जात तेन्ना लोक चिंतलो 2-3 पाटी. आतां कितें करपाचें घराचें? कितें करून सेफ्टी दवरपाची आमची? आमचे पुलीस आहात ते कसलें काम करनात. बरें हांव सद्दां म्हणटा, बरे पुलीस कोणशे उडयले आहात. ही फेलियर ती तुजे सामकें. आतां SP धांवला सावथ गोवाचो. इवन आय ब्लेम SP that the SP of South Goa has been a failure. I've already said this before and I'm repeating it again. With responsibility, I'm making the statement that he's a failure. Your law and order is collapsing, and Dr. Pramod Sawant, the Chief Minister, has to answer to this. What is going on in the state? This situation is not good. It's not good for us staying here. It's not good for people who are visiting Goa. It's not even good for tourists. And this is bringing bad name, bad image of Goa. And this law and order collapsing under the BJP government is a tragedy for Goa. म्हापशा केसीची पुलिसीन व्हडलें स्टेटमेंट केल्लो. कोणा अक्युज्ड बेंगलोर हून दवरलो, कर्नाटका दवरलो म्हूण, आनी ते काडलो म्हूण. ते आमी कितें आयकलां फुडें? हो कोणा बोकड्या दवरला आनी हाडला, आनी आतां लिंक मेळना तेजे केसीचे. ते केस सॉल्व जाल्यार दुसरे खंय आसात, दुसऱ्यान दवरला. आनी दुसऱ्यान दवरले जाल्यार हे डेकॉयट जाल्यार थिंगाय ते म्हणटाले ते दोनापावलाचे डेकॉयटी केल्या, हिंगाय केला म्हूण. आतां हे कोण? हेजेरूय कळटा की कांय जालें ना म्हूण. हे बेश्टे पुलीस आमकां हेडलायन्स करपाक अशें करून दाखयतात आनी कोर्टान मागीर केस झिरो जाता. एक खुशालकायेची खबर आतां. गोंयचे कोंकणी चलचित्र मोग आसूं हालचे दिसांनी भारतांत इनाम जिखत आसा. ही एक गोंयकारांक आमकां व्हडविकायेची खबर. पूण आतां एक खुशालकायेची खबर म्हणल्यार हें चलचित्र मोग आसूं येता ते डिसेंबराच्या म्हयन्यांत मिलान हांगा जावच्या फिल्म फेस्टिवल ऑफ द वर्ल्ड सिनेमा हातूंत स्क्रिनींग जातलें. हे चलचित्राचो प्रोड्युसर जावन आसा एंजेलो अग्नेलो ब्रेगेन्झा आनी तो आमच्या लागीं उलयलो. Happy anniversary, love. तुझी फेवरेट.
हाय जॅक. हाव रे ग्रेसी, तुझी मोगाची घोडकान. जॅक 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 राव. आपण लिपा खेळताय मोजे लागी. काम डाऊन जॅक. तू तुगे बायले को उलयतालो तुका प्रॉब्लेम आसा? ना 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 मोगी तू पावरफुल मोगा लागून तेगे बायल शिंकरीतून देखून उठोन येयली. I'm thinking that this trip might just inspire me to write something. I'm stuck. I really need some kind of inspiration. Like, hey man, what? तू कोण? तुम्ही दोघांय मेवल्या. जॅक नाईस बॉय. ग्रेसी गेले आत पोत्तून येयले. तुका मुकलें ऐकलें हाटलें ऐकलें म्हाका कांय ना मरे. तुका आता तुझ्या जिवितांत एक सांगाती जाय आणि म्हज्या भुरग्यांक एक माय जाय. पाय कितलेंय करीत पूण माहिती माय. तू म्हाका कित्याक सोडून गेलें? सोडून गेले? तुका सोडून वचोंक ना. आय डायड. म्हाका दिसता आमच्या लायफाचेर आमकां कंट्रोल आसा. पूण खरेपणी कसलोच कंट्रोल ना. लायफ इज अबाउट रिइन्वेंटींग. नाका जालेलें वजन आसा तें कमी कर. ट्राय टू लव युअर सेल्फ. कारण मोग सगल्यांक जैतिवंत करता. हालींच आमचें फिल्म सिलेक्ट जाल्लें 31st कॅलकटा इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाक आनी तशेंच एट द 13th जागरण फिल्म फेस्टिवलाक. थिंगा आमकां एक स्पेशल मेन्शन अवॉर्ड मेळ्ळो अमंग 400 odd फिल्म्स अक्रॉस द कंट्री. आनी आतां डिसेंबराच्या म्हयन्यान हेंच सोचित दाखोवप जातलें मिलानाक इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ द वर्ल्ड सिनेमा इटली. मोग आसून जावन आसा एक वेगळीच मोगाची काणी. जॅकाची आनी ताचे सोंपलेले पोतिनीची. 3 वर्सां उपरांत ग्रेसीचो आत्मो ताका भेट दिता. ताका एनकरेज करून टू मूव ऑन बिकॉज life goes on in spite of certain things which happen to all of us. मोग, गोरवांसो, बोगसोणे आनी अंदू सगलें आसा हे काणयेन. And also some very fine music compositions as well. ह्या फिल्मांत ते कलाकार जावन आसा पुरब कोली आनी अंजली पाटील आनी ताच्या बरोबर आमचे गोंयचे फामाद तियात्रिस्ट जॉन डिसिल्वा आनी प्रिन्स जाकब. आनी ताच्या बरोबर मिनाक्षी मार्टिनोन जायतो एक्टिंगाचो वावर केला. आनी तेच बरोबर जुलियन पिंटोन बरी बेस केला एक्टिंगाची. खबर आतां हांगा मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. गेल्ल्या आयताराक गोवन ओवरसीज असोसिएशन ऑफ विक्टोरिया हाणें आपल्या 2 वर्साचो गोवन फूड फेस्टिवल आयोजन केलो. वेगवेगळ्या गोंयच्या गांवांतली नांवाची स्टॉलां घातलेली आनी हातूंत गोंयचें घोस्ताचें जेवण रांदपाक आनी विकपाक मेलबर्न रावतल्या गोंयकारांक एक संदी मेवली. आमचो भाव सेबेस्टियन डिसूजा हाका बेस्ट प्रेझेंटेड स्टॉल म्हूण पयलो इनाम फावो जालो. GOAV does a lot of things in Melbourne and in Victoria. One of the events here in Victoria is the food festival, which has been conducted 11 years. Since 11 years, we are conducting this. As we're conducting the food festival, it's going popular and popular every year. And today we can see around about 10 stalls of food. It's not only Goans, not Christians or people from India. People from all over the world come and enjoy the food which Goans cook. It's a pleasure to say how lucky we are to enjoy Goan food in Melbourne. हे आमचे गोवन फूड फेस्टिवल मेलबर्न शारांत आयज आमचे 11वें वर्स ह्या फूड फेस्टिवलाक. आमी गोंयकार गोंयांतल्यान हांगासर आयला. खूब लोक गोंयचें जेवण जेवपाक आशेता पूण ते रांदूंक नाका. थोडे लोकांक तांकां उगोत मेळना. ते पासून आमी एक फावटी ट्राय केली आमचें गोंयचें रांदप करून आनी आमी पळयलें लोकांक जाय.
आयज आमच्या फूड फेस्टिवलाक म्हणून 500 लोक ह्या हॉलान भितर येतलो आनी वेतलो. आमच्या लागीं 12 स्टॉलां आहा थंय, 12 स्टॉलां. सुमार 3 म्हयने जाले आमी एकठांय जावन आमी सगळी आमची अरेंजमेंट, आमची तयारी करता. आमी मेनू घालता, कोण कितें करतलो पळय ते. मागीर दुसरे पळयतात, हे ना म्हज्या हे रान येता ते रांदतात. म्हणून आयज हांव सदमतां लोक खुशाल जातले, एन्जॉय करतले आनी आमी आमचे गोंयकारपण ह्या मेलबर्न शारान दवरतले आनी सांबाळटले. खबर आतां खेळा मैदानारसून. इंडियन सुपर लीग फुटबॉल येता त्या वर्साक जानेवारीच्या म्हयन्याक सुरू जावपाची शक्यताय आसा. 2014 ह्या वर्साक हे इंडियन सुपर लीग सुरू जाल्ले आनी संवसारांतले नामनेचे खेळगडी तशेंच भारताचे खेळगडी घेवन गेले. पूण ह्या वर्साक हो इंडियन सुपर लीग त्रासान सापडलेलो आसा. ह्या विशयावर आमकां आमचो इश्ट जोविटो लॉपेस आनी माहिती दिता. The top flight Indian Super League could be held possibly from January 2026 as assured by the All India Football Federation President Kalyan Chobe. It will depend on the Supreme Court's decision likely to be arrived at on November 29. At the moment, there is a cloud of uncertainty that has engulfed Indian football. President Chobe said, if we get legal direction by November 29, after knowing what the club's players and the AIFF are thinking, we have more than a month to complete the procedures. Whether we have to retender, revise the tender, or whatever is required, it will be done after the directions from the Supreme Court. Highlighting that the All India Football Federation was involved in legal proceedings that prohibited it from engaging in talks, the president said, we can have multi-city matches, maybe 3 or 4 in a day if needed. So, finishing 180 matches in 150 days is logical, not impossible. The Super League remains paralyzed after the previous commercial agreement with the FSDL ran out and there were no takers for the new deal as the tender closed without any bidders for the rupees 37.5 crore per year deal. The All India Football Federation did not receive any bids for the commercial rights of the Super League after the request for proposal on October 16, inviting bids for a 15-year contract to monetize the league's commercial and media rights. Hence, the distressed football players issued a joint statement asking to start the league, saying that their anger and frustration was turning into despair. Thank you very much, Mr. Jovito Lopez, for this piece of information. तर ह्यो जर आसले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन मोग आसूंदी.